फर्स्ट की सेकंड आम्ही हे ऑप्शन करूया. फर्स्ट किती म्हणतात कोणाचा हात वयर ना. सेकंड थोडे हात वयर करेक्ट. सो सेकंड कित्याक चड तूं काडोवपाक गेला म्हणून चड दुधाचे हे मेळटा. सो चड दूध मेळटा. एक तास चोपलें की चड दूध मेळटा. जेन्ना तुमी हें आसतात गुरवार आसात तेन्नाच आवयन आपल्याली स्तन पळोवपाक जाय. हांगा कितें दिसता तुका स्तनाचे जीव कितें जाला जीव. ही आवय स्तनपान करूं शकतली ना. सो तिणें जेन्ना गुरवार आसा पळय तेन्नाच ती जीव भायर काडपाक जाय. सो तें दाखोवपाक जाय. जेन्ना तूं डॉक्टरा कडेन वता तेन्ना अंगणवाडी वर्कर आसा नर्स आसा ताका सांगपाक जाय आपल्या जीव भितर आसा म्हणून. सो ती म्हायती आसपाक जाय आवयक की कशें आसल्यार दूध दिवपाक त्रास जातले म्हणून. 9 म्हयन्याचो टायम आसा तो सारको यूज करून ही जीव भायर काडपाक जाय.
कित्याक नेक्स्ट पिक्चर स्तनपान सारकें केलें ना जाल्यार आनी फूल भाग सारको खेळटा चिवेक कितें जाला तांबडी जाला तांबडी जातली कितें जातलें दुखतलें दुखल्यार स्तनपान करतली ना आनी स्तनपान केन्ना जाल्यार दूद तयार जाता न्ही दूद भरतलें नेक्स्ट पिक्चर मागीर कितें जालें थंय स्तनाक तांबडे जावन मोठे सुजला कळ्ळें न्ही आनी छाती दुखता आतांय तो दूद दिवची ना मागीर जातलें नेक्स्ट पिक्चर खूब भरलो खूब भरतरी कितें जाता कट करपाक पडटा आनी हें करता हांगा पावपाक जायना हें कशें अवॉयड करतलें सारकें स्तनपान दिवपाक जाय ओके नेक्स्ट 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 सो आतां कितें जाता तुवें पळयलां जेन्ना एक नवजात शिशू बेबीक चोपता तेन्ना ब्रेनाच्यान सिग्नल येता दोन हॉर्मोन आसता आमचे प्रोलॅक्टीन आनी ऑक्सिटोसिन ओके जितलो बेबी चोपता जितलें तुमी रातचें दूद दिता जितलें तुमी ताका तुमची निप्पल पोजिशनींग सारकी आसा क्रॅक निप्पल ना तुका बरें दिसता तितलें तुजें प्रोलॅक्टीन आनी ऑक्सिटोसिन हॉर्मोन तयार जाता आनी खूब दूद तयार जाता आतां 3 म्हयन्याचेर हांवें बोम दिवन आतां आयल्या 3 म्हयन्यान तिजे आंगा भितर प्रोलॅक्टीन आनी ऑक्सिटोसिन तयार जातलें की जावचें ना जावचें ना सो आमकां तेन्ना ताका स्तनपान करपाक आमकां त्रास जाता पूण तूं सुरवातीच्यानच सारकें दूद दिलें जाल्यार तुका दूद येत वतलें सारकें तुमी सगळ्यांक दिलें आसतलें स्तनपान हांव सांगता सारकें सांगता की चुकीचें सांगता ओके सो हांगा पळयता सो आतां प्रोलॅक्टीन तूं छाती एम्प्टी केली बेबीन चोपलें सारकें रातचें दूद दिलें जाल्यार प्रोलॅक्टीन हो हॉर्मोन सारको तयार जातलो तशेंच बोम दिलो छाती दुखता जाल्यार तूं बेबी चोपची नासतना दूद धरचीच नासतना जाल्यार कितें जातलें तो हॉर्मोन तयार जावचें ना आनी दूद येवची ना नेक्स्ट तशेंच ऑक्सिटोसिन दुसरो हॉर्मोन तेन्ना बेबी पळोवन आवय खूश जाता बेबीच्या वासान खूश जाता जाल्यार तिका ऑक्सिटोसिन हॉर्मोन तयार जाता आनी तिका टेन्शन आसा तिका कॉन्फिडंट ना तिका आनी कितें आनी 3 भुरगीं आसा तांकां पळोवपाक जाय हे भुरग्याक आनी दूद कितें दितली ते स्ट्रेसानूच हॉर्मोन कमी जावंक शकता सो जाता जाता आमी कितें म्हणटात केन्ना आवय डिलिव्हर जातकीर कितें म्हणटात आमी पयलीं 3 म्हयने खंय रावपाचें खंय रावपाचें खंय रावपाचें आईगेर रावपाचें कित्याक आईगेर कित्याक रावपाचें कित्याक घोवाचें घर बरें नासता गो कित्याक रावपाचें सांग खावपाक रेस्ट मेळटा आवय तूं अजून ते 5 वर्साचे भुरगेंच करेक्ट आनी लग्न जातकीर तूं कितें जाता 25 वर्साची म्हातारी जाता 25 वर्सां नॉट म्हातारी बट कळ्ळें न्ही तुमकां म्हणून आमचे लोकांक जाणटेपणान केला की पयलीं 3 म्हयने फर्स्ट बेबी नॉट सेकंड फर्स्ट बेबीक आमी आवयच्या घरा वता की 3 म्हयने पांय वयर करून सुसेगाद बसपाक मेळटा कांय काम करप ना करेक्ट खावपाकूय जाय तें मेळटा तें मागलें तें मेळटा करेक्ट 3 म्हयने आमकां आवय बरी पॅम्पर करता आनी पॅम्पर केल्या मागीर कितें जाता दूद बरें तयार जाता एकदां ते 3 म्हयने तें दूद तयार केलें मुखाल्ले प्रवास सामको सुरळीत वता कांयच त्रास जायना जाका म्हणटात आवयच्या वात्सल्याचो एक दीस मदर्स ॲब्सोल्यूट अफेक्शन अशें इंग्लिशींत म्हणटात हो एक संकल्प आसा आनी हो एक संकल्प आमी फुडें व्हरपाक जाय तुमी जाणा आसतले की सगळीं जनावरां जी सस्तन प्राणी आसात तांचे प्रत्येक जणांक जन्म जाता भुरग्याक तांच्या तेन्ना ती आवयचें दूद पाजतात आनी ती ताजेर वयर सरतात म्हणून मनीस हो एक असो प्राणी आसा की तो आमी आतां इवॉल्व जाले आमी फुडेंच सद्या आमचो सुदार जाला आमी हें जालां आनी आमी ही गोश्ट विसरले आनी हाचे मुळे कितें जाता तर कितलेशे भायल्या गजालींचो आमचेर परिणाम जाता कितल्योश्यो गोश्टी आमी आयकतात आनी आमी आवयचें दूद हांगावेलें दूद पाजपाक विसरतात आनी आमी भायल्या ढगाचें दूद भायलें उदक आनी कसलें कितें काय तें खातात आनी हातूंत भुरग्याच्या आरोग्याचो इबाड जाता ते वाडपाक थोडो त्रास जाता सो गरज आसा की आमी फक्त रेटरेट करपाची की आमी आवयचे दुदाची महत्व सांगपाची आनी तांकां तांचे भितर एक वात्सल्याचो दिवो परत पेटोवपाची गरज आसा आनी हो आमी एक संकल्प घेवंक जाय ताका मदर्स ॲब्सोल्यूट अफेक्शन म्हणटात जेन्ना आमी लोकांक याद करून दितले आवय याद करून दितले की तुमचे भितर एक शक्ती आसा तुमचे भितर एक हें आसा ताचे वरवीं तुमी जर आवयचें दूद भुरग्याक एक्सक्लुझीव ब्रेस्ट फिडींग जर दिलें जन्मा पासून जाल्यार भुरग्याची वाड बऱ्या पद्दतीन जातली ताका प्रतिकार शक्ती वाडटली ताचें ब्रेन डेव्हलपमेंट बरो जातलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी एक बरें कितें तरी कार्य करून पावतले
ह्या सोहळ्याक हांव येवकार दिता आमचे मानाची सरपंच विलेज पंचायत धारगड श्री ताजी शिरोडकर हांका ह्या तांणी वेळांतल्यान वेळ काडून हांगा उपस्थित आसा. तशेंच मिस्टर सतीश धुमाळ आमचे डॉक्टर कोरगांवकर जे हांगाचे एक नामेस्त डॉक्टर जावन आसात ते आमचे एक सीएमओ बी आशिल्ले. डॉक्टर उत्तम देसाई आमचे चीफ मेडिकल ऑफिसर फॅमिली वेलफेअर ब्युरो डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्व्हिसेस पणजी मागीर डेप्युटी डायरेक्टर एमएसडी सायन्स सय्यद हांकां हांव येवकार दिता. मागीर आमची स्पेशल स्पीकर आयिल्ली मिसेस डॉक्टर प्रीती शेट्टी सिनियर पिडियाट्रिशियन जावन आसा आजिलो हॉस्पिटल ती आज तुमकां हाजी एनलायटमेंट करतली हाजी तुमकां योग्य म्हायती दितली. आमचे डॉक्टर प्रशांत सूर्यवंशी जे चायल्ड हेल्थाचे हेड आसा फॅमिली वेलफेअर ब्युरो भितर पणजे. आमचे डॉक्टर अतुल पैंगीण सांगेच्यान स्पेशल आयिल्ले आसा प्रोग्रामाक. डॉक्टर अनिल अभ्यासकर स्पेशल पेडणेच्यान आयिल्ले आसा हेल्थ ऑफिसर सीएचसी पॅरेंट आणि डॉक्टर दिनेश परब म्हापशेच्यान अर्बन हेल्थ सेंटरांतल्यान उपस्थित आसा. ह्या सगळ्यांचो हांव येवकार सगळ्यांक येवकार दिता. तशेंच हांव सगळे अंगणवाडी बाई हजर आसा सगळे अंगणवाडी बाई मुख्य सेविकाचे कोण हजर आसा तांकां येवकार दिता. जे नागरीक आसा ह्या गांवचे सगळ्या गांवच्या आमच्या पीएचसीच्या त्या उमेदीन भाग घेतिल्लो आसा वेगवेगळ्या हातून तांकां येवकार दिता. आमचे स्टाफ पत्रकार बंधू आणि बाकीचे जे सगळे आमचे हेल्प केले ते आणि चड करून नमूद करता हांव मिस्टर राज कदम ते हांगा येवन पावले ना तांकां निमंत्रण आशिल्लें. तांणी आमकां हो सातारकर देवस्थानाचो फ्री ऑफ कॉस्ट दिलो आसा आणि इमिजिएट म्हणजे शॉर्ट नोटिसीचेर तांणी आमकां हे सगळें उपलब्ध करून दिल्लें आसा वेवस्था दिल्ली आसा. सो हांव तांचो आभारी आसा. आणि आमी पळोवया की वेगवेगळे कलाकृतींतल्यान जे जे तांणी सगळ्या लोकांनी सादर केल्लें आसा रंगोळी कॉम्पिटिशनांतल्यान रेसिपी कॉम्पिटिशनांतल्यान तशें आनी 2 स्किट्स आसतल्यो हातूंतल्यान आमी हो संदेश लोकांक म्हणसर पावोवंक सोदता की आवयच्या दुधाक पर्याय ना आवयचें दूद हें म्हत्वाचें. ह्या वर्साचें थीम जावन आसा इन्वेस्ट इन फ्युचर इन्वेस्ट इन ब्रेस्ट फिडिंग एंड इन्वेस्ट इन फ्युचर. जायतो जमानो आसा तो इन्वेस्टमेंटाचो. आज आमी जर आवयच्या दुधान जर चड हें दिलें जाल्यार त्याच भुरग्यां फुडें वचून बऱ्याक पावतलें. सो थँक्यू. आमचो टायम गेला. कार्यक्रमाची सुरवात जाली. जय हिंद. आणि मारा गो कोणाच्या मोबाईलला नवीन नुसतं कोणी नाही केलं फर्स्ट सेकंड दोघांनी एकच मी सांगतो दोघांनी मला मारा मैंने विचारू कोण कोण आहात.